बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आणि देवाक अर्घ आणि हुकलाप दिता. सॅम्युएल जॉय फर्नांडीस वालेन्सिया, हिल्डा जेनिफर डिमेलो अंकदकट्टे 51st बर्थडे विक्टर फर्नांडीस आणि 50th बर्थडे मेरी फर्नांडीस, निहाल जोनाथन डिसोजा वालेन्सिया. Happy birthday to you all. Wedding anniversary 28th, wedding anniversary Ronnie and Lidwin D'Souza Suratkal. Congratulations to you. तशेंच देवाकर गाणी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमिता अनुभव केली ती. कॅनूट रोड्रिगस पालदने, निश्मिता लॉरेल डिसोजा पेत्रे, अनिल नोरोना आणि कुटुंब कल्याणपूर, जॉय मेंडोन्सा पेर्नाल, अँटनी रीटा अरान्ना बेलमण, मॅक्सिम डिसोजा आणि कुटुंब बजपे, लासिया फेरावो तांचे वेडिंग काजाराचें कार्य आसा बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. पेरमानोरू रीना कॅरल अराना किरें गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड दिल्ल्या पासत जेजूक मरियमायक आनी पवित्र आत्म्याक अर्घ आनी होगलाप दिता. रोविना उडपी, प्रितेश आनी विन्स्टन फर्नांडीस सिर्वा सक्सेसफुल हायर पोस्ट इंटरव्यू आनी प्रमोशन जाल्ल्या पासत. लोविटा आल्मेडा UK, क्लेमेंट लोबो मागुंडी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. मरणातीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत जाग्याचे तकले वेळार जावन जागो विकूंक साध्य जाल्ल्या पासत आनी अर्थीक अडचणी देवान पयसरलेल्या पासत. आनी दैवीक लोरेतन मंदिरात येवन सांगाता कुटुंब एक जावन हांगासर मागणें केल्या उपरांत कुटुंबांत जाग्याचे समाशी इत्यार जावन बऱ्या तरान जागो वांटो करून घेतिल्ल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे देणें देवान फावो केल्ल्या पासत. वेळार धूव परगांव वचून फावोन थंयसर शिकाप शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत. पुताक परगांव वचून थंयसर बरें काम मेळोन आतां बऱ्या तरान सेटल जाल्ल्या पासत. पुता आनी सुने मदें असले समस्या इत्यार जावन माया मोगान आतां एकवटान जियेतात. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. देखून जेजू रायाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका जेजू राया, अर्घ आनी होगलाप तुका जेजू राया. आतां आमी विविध तेसां पासत व्हडा भक्तीपणान मागया. मागोवंक उलो दिला लिल्ली डिसोजा पेर्नाल, मेबल डिसोजा बरी भलायकी लाभच्या पासत बेलमांड तावन, आनी तशेंच प्रमिळा मेंडोन्साच्या आत्तूर हाच्या विशेष तेसां पासत. आनी तशेंच विशेष तेसां वचून मागोवंक उलो दिला जॅक्सन डिलिमा तोट्टाम, सांगात आस मेलिटा मिशेल लोबो पुत्तूर तावन, भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत मिशेल आनी रेशल डिसोजा मँगलोरू, आनी तशेंच शिहन आनी शार्लिन डिसोजा टू परफॉर्म वेल इन एग्जाम्स मँगलोर तावन. विन्नीच्या विशेष तेसां पासत सक्सेसफुल वेडिंग ऑफ डॉटर इन मैसूर. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, भुरग्याचें देणें लाभच्या पासत, एक बरी सैरीक लाभच्या पासत, पुताक सैरीक जावच्या पासत, दुवेक सैरीक जावच्या पासत, आनी तशेंच आड वाटेन गेल्ल्या पुतान बरी वाट धरच्या पासत. आनी धूव आवय बापाय सांगनासतनाच पळय मोगारपणान काजार जावंक मुखार सरलां. ताणें ताचें मन बदलून कुटुंबाचें वडिलांचें आशिर्वाद जोडून बरो फुडार ताणें आसा करच्या पासत. आनी तशेंच पियोणें चड जाल्ल्या तरणाट्यान तें पियोणें सोडच्या पासत, घरांत शांती समाधान राज करच्या पासत, जाग्याचे समाशी इत्यार जावच्या पासत, जागो विकून वेच्या पासत, भाव भयणी मदें जागो वेळार इत्यार जावन बऱ्या तरान वांटो करच्या खातीर कोर्टाची केस फाटीं काडून तांणी सांगाता येवच्या पासत मागोवंक उलो दिला आनी भुरग्याचें देणें लाभच्या पासत मागोवंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया, आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्यां पासत भक्तीपणान मागया. देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट रोड्रिगस पालदाने, सेलिन तेरेसा रोड्रिगस पालदाने, मेल्विन रोड्रिगस पालदाने, वॉल्टर नाझरेत पालदाने, लुसी डिसोजा पालदाने, डेविड वॉल्डर पालदाने, सायमन पिंटो पालदाने, पलकतून ते आत्म्याचो उडास करता लुसी फर्नांडीस पेरमदे. देवादीन स्टॅनी मिनेजस मुदरंगडी, मोंती मिनेजस शिरवा, चार्ली सिक्वेरा निटोडी, बिशप बेसिल साल्वादोर मँगलोर, फ्रांसीस फर्नांडीस कारवार. गरजेवंत पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब.
नोरोना आनी फर्नांडीस केल्या कुटुंबांतल्या मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब त्या वाटेन विलियम एवलिन रोड्रिगस वालेन्सिया मँगलोरू बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा नीरमार्गा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता वॉल्टर पुष्पा फर्नांडीस शिरवां देवादीन एंजेलिन मेंडोन्सा मुल्की कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता अँटनी क्वार्टर्स बजबे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता लिडिया डिलिमा उडपी गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता लिडिया डिलिमा तोट्टाम कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता रेनिटा जप्पू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सेवरीन आनी क्लेमेंट डिसोजा मुतरांगाडी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता जोएन फर्नांडीस मँगलोरू देवादीन साल्वादोर लोबो मागुंडी वॉल्टर डिसोजा जोडुकट्टे मियार पिंटो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता विल्मा बोंदेल 5th डेथ एनिवर्सरी कॅथरीन कुटिना मुंबई देवादीन संतान फर्नांडीस मँगलोरू तशेंच स्टेला रोड्रिगस मुंबई देवादीन ब्रिजित हिलरी रोड्रिगस मुंबई कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता रिटा फिलोमिना लोबो बेंदूर ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या सल्लेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आयल्या बली पेटोम टेंपलांत तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हान व्हड बावडा संगी बरनीता तुका रायास संसाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजू ख्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची सगळ्या सर्वांच्या राजाची दबाची परब आमी आचरण करता आयच्या वाचपांनी लितुर्जीन आमकां बरो संदेश मेळटा जेजू खरोसू सर्गा संवसाराचो राय ताका पदवी आसा अधिकार आसा आनी आमी ताची पदवी अधिकार वा ताचे महिमा आमी वळखतना आनी ताची ताणें आमकां दिवची कृपा वा पदवी घेवची येतना ताची परजा जावन आमी स्वतंत्रपणे जियोंक जाता एक बरी जिणी देवाक आमच्या रायाक मानता तसली आनी उपरांत ह्या संवसारान मात्र न्ही सर्गार त्या सुमया सुवें जियोंक तसो आमकां फावो करता एक घडी भोर आमचे दोळे आमी नंब्या सुमी जेजू ख्रिस्त आमचो राय सुमे संसो सर्गा संवसाराचो हे वर्ते सत आनी हे फेस्त आमी आचरण करता आसतना आज ह्या बलिदानान तेच सुमयाची कृपा आमी मागया ताका अर्घां दिवया तो आमचो राय म्हणून आमी मानून घेवया आनी ताची कृपा घेवन जोडून ताची पदवी वापरून त्या रायाची आमी रयाळ परजा जावन ह्या संवसारांत आमी जियोंक ताका महिमा दिवंक आनी उपरांत एक दीस ससनाच्या ससनाक ताचे सवय आमी आसशात ताची कृपा ह्या बलिदानांत आमी जोडया ह्या बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया आमची मनां आनी काळजां आमी उक्ती करया आमचेर एक ल्हान व्हड पदकां समयाक आमी राय म्हूण वळखनासतना सबार पोटी ताचे तावन आमी पयस केल्या ताच्या कृपेतावन ताच्या रायपणाक आमकां समी काल करूं ना ते सगळीं पदकां ते संदर्भ आमी नियाळया सुमे लागचें एकामेका लागचें बक्षणे आमी मागया आनी सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसो भगवंतान सामको आदमरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakutra, Sumia kakutra, Krista kakutra, Krista kakutra, Sumia kakutra, Sumia kakutra. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, Gunsergi, Anishanti, Raja Isa, Sursari, Silvespora Deva, Sergi Charaya, Podvedar Deva Baba, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्यास पुता, सोमया देवा, देवाचे शेळी, तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या घोषणात आमचे मागणे मानून घे, पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थूया. आमचे गरजो या वक्ता आम्ही सुम्याक समर्पण करूया. सर्व पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सकना सर्वांचो राजा तुवें केलोय, आणि ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुझी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुझी सेवा साकरी करूंक आणि निरंतरी तुका वाकणूक पावो म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुताचे येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आसलो आनी ताका ताचेशी वेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोंपची ना, आनी ताचे राजवट केसो केदींच नाश जावचो ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार.
सर्वेस पोराजा महिमेन तो नेस्ता सर्वेस्वर राजा महिमेन तो नेसला पदवीचे अंगवस्त्र तो नेसला अधिकार असो पाटो ताणे पेंगटाक बांधला सर्वेस पोराजा महिमेन तो नेस्ता पृथ्वी तुवे तीर केलाय ती बिलकुल हालची ना आरंभता तुझे सिंहासन गट उबे आसा ससनाता तू आसा सर्वेस पोराजा महिमेन तो नेस्ता तुझे उतान सर्वेस पोरा केदी सालाना बदलाना संसार सरसर तुझ्या घरान फांगतली पवित्रा सर्वेस पोराजा महिमेन तो नेस्ता सर्वेस पोराजा महिमेन तो नेस्ता उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप आता आसा आदी आसुल्लो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यातावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवांत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यांत आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुळी केल्यांत ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन पळय तो येता कुपा बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडतलें आमेन हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसुल्लो आनी ह्या फुडा येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव देवाचें उतर देवाचे वडोपकार Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैवचा आमच्या बापा दाविदाचे राज ताका आनंद Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुझी
तुका सोम्या तवळ पिलात जेजूक विचारी तूं जुदेवांचो राय जेजून जाप दिली तुजेन सक्तींच तूं हें विसरताय वा हेरांनी म्हजे विशांत तुका सांगलां पिलातान म्हळें हांव कितें जुदेव तुजे सपर्जेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे आदीन केला तर कितें केलां तुवें जेजून जाप दिली म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार झुत्ते आसले पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय तो म्हणून तुवेंच म्हळें सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लों ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता देवाचें उतर हें वखरी तुका क्रिस्ता सोम्या जेजूच्या सकडा सर्वा रायाची दाबाची परब व्हरतो संतोष आमकां आनी आमकां अंतर आमचें लितुर्जीक वरस आखेर जाता एक वरस सोमता लितुर्जीक वरस आनी दुसरें आनी एक वरस सुरू जाता देखून फाल्यांचो आयतार आमी म्हणटा जेजू रायाचें फेस्त सकडा सर्वाच्या रायाची दाबाची परब आज कितें संदेश हांवें नियाळ केल्ले प्रकार जेजू रायाची आमी रयाळ परजा जाय तुवें आनी हांवें ह्या जेजू रायाची रयाळ परजा तर रयाळ परजा आमी जावंक कितें करचें एक गीत म्हज्या मतीक आयलें कंतार तुमी गायला हांवें गायता बार्या पुरबायचें आमी करिस्मातीक रितीन गायता तें गीत अशें आसा जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार म्हळ्यार जेजूक सांगचें तुजो अधिकार सलय जेजू दरबार सलय कित्याक तूं म्हजो राय देखून आमी आमची मना काळजां ताका उक्तीं करचें आनी मुखार कितें म्हणटा तें गीत शिसां सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ उठलें उण्या बावार्थ्यांक तुवें वाचयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवोसो पळय जेजूक राय म्हूण कोण स्विकार करतात जेजू हर एक आमच्या परिस्थितीन तसो अधिकार चलयता जर आज आमी जेजूक राय म्हूण स्विकार केल्यार शिसांक ताणें तशें केलें आनी शीस जेजूची महिमा तांणी परगड केली देवाचें रास तांणी उपरांत मुन धरून व्हेलें वा जेजूनच तांचे मुखार आज बांदून व्हेलें आनी मुखार जैत देवसारान तुकाच नाडटाना जेजू तुवें चिकून दाखयलें म्हजेर पातकाची मोडां मांडटाना जेजू म्हाका तुजेर बरवोसो हें कंतारान जकडा हें कंतार म्हळ्यार पुरो आज एक 4-5 फावटी म्हणया खरें आज शर्माव नाका जेजू रायाची रायाळ परसा यू सी हाव गुड द लॉर्ड इज आमचो जेजू आमचो राय कसलो आनी ताची पदवी कसली आनी ताचें रायपण देखून आज पयल्यान पयलें जेजू रायाची रायाळ परजा जायचे जाल्यार आमी आज जेजूची ती पदवी तसो अधिकार आमी मानून घेवचे तशी पदवी तसो अधिकार कितें आसो कसलो राय आयच्या वाचपांत हांव 2 वाक्यां मात्र करता पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपांतले आतां आमी आयकुया पयल्या वाचपांतले आज दानियेल प्रवादाच्या ग्रंथांत हांव तो प्रवाद दानियेल प्रवादी जेजू विशयन सांगता
त्या राया विशयन कितें म्हणटा दानियल प्रवक्ता ग्रंथावसर 7:14 वळ फ्रॉम द फर्स्ट रिडींग ऐका कितें म्हणटा ताका दिली पदवी ताका दिली पदवी महिमा महिमा आणि रायपण आणि रायपण ताका दिली पदवी महिमा आणि रायपण मागीर सगळ्या भासांचो लोक सगळ्या भासांचो लोक आणि राष्ट्रां ताची सेवा करतली ताची सेवा करतली मागीर ताची पदवी ससनाची पदवी ताची पदवी चिल्लार पदवी न्ही ससनाची पदवी मागीर ती केदींच ती सोंपना केदींच सोंपना ती आखेर जायना मागीर आणि ताच्या राजवटीचो केदींच नाश जावं ताच्या राजवडकेचो नाश जायना तर सुम्या जेजू आमच्या सगळ्या सर्वांच्या रायाची पदवी आणि दानियल प्रवक्त्याचो तो प्रवाद जेजू थंय जारी जाला आणि आता दुसऱ्या वाचपान उगडापण ग्रंथावसर 1:8 वळ दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलें उगडापण रेव्हलेशन 1:8 कितें म्हणटा हांव आरंभनी अंत म्हाका आरंभ ना अंत ना हांवूच आरंभनी अंत आता आसा तो आदी आसुल्लो आणि ह्या फुडा येवचो आसा तो सर पदवेदार आय एम दी अल्फा एंड ओमेगा हांव आरंभनी अंत सर पदवेदार आदी आसुल्लो आता आसा आनी उपरांत जेजू म्हणटा जेजू क्रिस्त काल आज सदांकाळ तोच इज द सेम येस्टरडे टुडे एंड फॉरएवर आमी मिसान मोगाळ भवानी ताचो अधिकार वळखता ताची महिमा आमी परगडता केदळा खंयचें वाक्य तुमकां उडास जाता गी काल म्हणटा कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच थोड्या तेंपा आदीं हांवें अशें म्हणचें राजवडकी पदवी आणि महिमा तुजी म्हण तुजी न्ही तुजीच राजवडकी पदवी आणि महिमा तुजीच ससनाच्या ससना जीसस इज द लॉर्ड आणि जेजू असलो एक राय ताची रास पदवी वा रायपण आमी वळखोनचे मोगाळ भवान म्हणजे जेजू संवसारी राया बरी न्हय देखून हे फेस्त जेजू सगळ्या सर्वांच्या राजा वा दाबाजीक परब पापा पियूस 11व्यान दिल्लें खंयच्या वर्सा दिल्लें गोत्ता सागे तुमकां खंयच्या वर्सा 1925 1925 वर्सा कित्याक दिलें कित्याक ह्या संवसाराचे राय कालें करनासले झुजोन आसले कोण व्हरतो गी म्हणून आनी आज 1925 मात्र न्ही आज झुजतात न्हय आज झुजां जावन आसात आज थोडी झुजाची तयारी करनासात हू इज सुपर पावर कोण सुपर पावर आज अमेरिका गी चायना गी रशिया गी इस्रायल गी आणि आमी कांय उणें ना इंडिया गी सो एवरीबडी इज फायटिंग सगळा हे चिंताप आणि त्या काळार रायांचे चिंताप हे कोण श्रेष्ठ देखून कोण श्रेष्ठ म्हणून एकामेकाचेर झुजताना पापा पियूस 11 हे फेस्त आसा करता आणि म्हणटा संवसारी राय अशें करता जेजू संवसारी राया प्रास व्हरतो ताचें राज्य संवसाराचें मात्र न्हय पूण तो ताचें राज आनीकी तें मिकवोन आसा तें ससनाचें राज सगळ्या प्रास सगळो व्हरतो राय जेजू म्हणून देखून आज आयच्या वांजलान पळया पिलाता मुखार जेजू कितें जाप दिता जुवांव वांजला 18:30 आनी 16 जेजू म्हणटा जॉन 18:36 काले म्हणटा जेजून जाप दिली म्हजे राज्य या संवसाराचे न्हय म्हजे राज्य या संवसाराचे जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत आमी पडनाशे म्हजे पाटलावदार जुस्से आल्यास पुनो कितें म्हणटा राज्य हांगाचें न्हय म्हजें रास हांगाचें न्हय देखून जेजू राय सगळ्या सर्वांचो ताचें राज्य वेगळें आनी ताची विशेषता ताचें काल म्हणटा तें रायपण एक विभिन्न रितीचें कसलें जेजूचें रायपण कसलें आज जेजू अधिकार आसा पदवी आसा आनी आज आमी तें समजल्यार वळखल्यार आनी आमकां जेजूच्या रायपणाक आमी खाल केल्यार
तो चलयता, अधिकार चलयता, आमचे थंय चलयतलो सगळां थंय. कोण ताचेर पाती येतात, कोण ताचें रायपण वळखतात आनी कोण तें रायपण वळखोन आनी ताका खाल करतात, ताच्या रायपणाक सगळें दितात. ही विल एक्सरसाइज दी ऑथॉरिटी. खंडीत ताचें रायपण आमकांय कळीत जाता. देखून जेजूचें रायपण कसलें? जेजूक अधिकार पदवी आसा कोणाचेर? पयलें जेजूक अधिकार आसा पातकांचेर. जेजूक अधिकार आसा की ना? पातकांचेर आसा की ना? खंडीत जेजून आमी पळयलां. जेजू म्हणालो हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. ताणें सगळ्यांक बक्षिलें, सगळ्यांक. आनी ताका सवाल केले, तुका पाताक बक्षूंक अधिकार खंय तावन आयलो? मातेव संवंजला वसोरी 1:20 आनी 1 वळ काडा. जेजूक पातकां बक्षूंक अधिकार आसा. आज आमी चिंतूंक बरो, म्हजी पातकां कोण बक्षिता? आज म्हज्या पातकांक खंय परिहार आसा? आज आमी थोडी जाणां पातकांत आसां, गुलामपणांत आसां. तशेंच जेजू सवय आसोनी, ह्या राया सवय आसोनी थोडी आमी गुलामपणांत. नो, रायज अबाउट सिन्स. जीसस कॅन फॉरगिव सिन्स. बक्षिता पातकांचेर ताका अधिकार आसा. कितें म्हणटा मॅथ्यू 1:21? काय म्हणटा? ती एका पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरिसय. मागीर कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आनी द बेस्ट एक्झाम्पल पातकां बक्षिल्लो जेजू एक बरो दाखलो आसा जाल्यार पवित्र पुस्तकांत एकलो आसा. ताची पातकां पुरा बक्षून तो सोडवण्याची न्ही कृपा आमकां जोड दितना खुर्सार ताची बक्षून ताका एक सांत करता. तो कोण? एकलो आसा. जेजूक अधिकार आसा पातकांचेर म्हणल्यार की एक दाखलो. आनी विशय एक बरो दाखलो बायबलान उजव्या कुशीचो सोर. पळया, उजव्या कुशीचो सोर कांय व्हडले मागणे जालें करूं ना. म्हाका गोत ना तो मिसा गेला गी पळा गो तुजो. ताणें तेर्स केल्यात गी. तो खंय दुसरें घालें नोवेना गेल्या. पूण तो जेजूक आपलो राय म्हूण स्विकार करता. लास्ट निमाणे घडये. तशें म्हणून आमी तेर्स करून नजो, मिसा वचून नजो, मागणे करून नो. दॅट्स नॉट दी पॉयंट. ते हांव सांगिना. दॅट इज नॉट. आमी करया मिसा या, तेर्स करया, कुटुंबाचे मागणे सकड करया. पूण पयलें जेजूक आमचो राय म्हूण स्विकार करया. तो म्हजो सोमी, म्हज्या पातकांचेर ताका अधिकार आसा. म्हजी पातकां ताणें हांवें करच्या पयलें बक्षिल्ल्यात. ग्रेट गॉड. आनी हांगा उजव्या कुशीचो सोर इतलेंच म्हणटा. काले म्हणटा लूक चॅप्टर 23:42. लुका संवंजला वसोर 20 आनी 3, 40 आनी 2 वळ. पळया तो म्हणटा. काले म्हणटा उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू कोंकणीन जेजू बरयला, पूण थोड्या ट्रान्सलेशनान सोमिया म्हणला. इंग्लिशान लॉर्ड. लॉर्ड म्हळ्यार तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो राय, तुका अधिकार आसा. तितलेंच तो वळखलो. जेजू, सोमिया, लॉर्ड. तूं राज पदवी घेवन येतना म्हजो उगडास दवर. लॉर्ड रिमेंबर मी. हांव पातकी जावं बरो, हांव सोर जावं बरो. म्हज्या जिवितांत हांवें पुरा सोरलां. कालें पुरा सोरुल्लें. तुमकां गोत्ता की कालें सोरुल्लें जालें? म्हाकाय गोत्तू ना, तें सांगूंक ना. पूण ताणें इतलेंच मागलें, जेजूक राय म्हूण स्विकार कर. ती एक घडी जेजूक सोमी राय म्हूण वळखतना जेजून सोडवण्याची कृपा दिली आनी तो सर्गाक गेलो. आनी आज तो सोर कितें जाला? काल जाला? सांत जाला. ताचें नांव कालें दिसमस. सेंट दिसमस. तुमकां ह्या दिसांनी आतां पेस्तां चडल्यान दुकरामास मात उडास. दुकरामास उडास काडटना दिसमासाचो उडास काडा. म्हणजे सोमयाचो उडास काडा. जेजू राय, पातकांचेर ताका अधिकार आसा. He has the authority to forgive sin. देखून आमी पातकांत उराचे म्हणून ना. आतां दुसरें, जेजूक अधिकार खंयच्या पातकां मात न्ही, पिडे श्रेचेर अधिकार आसा. मातेव संवंजला वसर 8:17 वळ काडा. मॅथ्यू 8:17. जेजू इजायाचो प्रावाद. जेजू कितें करता?
कुर्सार मरतना पातका मात्र न्ही पिडाश्राय काढता अधिकार असा. आज कोण आम्ही पिडेंत असा. आज कुडीची भलायकी जाय, कुडीची मात्र न्ही ती इजी, मोतीची भलायकी जाय. आज कितले जाणां डिप्रेशनान आसात. वाय आर यू नॉट प्रेइंग? कित्याक मागिनात जेजूक राय म्हूण वळखोन त्या डिप्रेशनाच्या आत्म्याक कित्याक बंदी करनात? Give it up. सोन सोडा, मोतीची भलायकी, कुडीची. जेजूक अधिकार केवळ आमच्या कुडीचेर न्ही, कूड, मोत, आत्मो सगळें समाग्री ताणें केला. इफ यू बिलीव, तुवें फाती येल्यार, तुवें कान गेल्यार आनी तूं बावडटा आनी ती कृपा कानगेशी जाल्यार यू विल बी हील्ड. समाज जाता. हांव जेजू म्हणटा पळय देवाचें उतर 8:17 काले म्हणटा अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें कितें? आमचे रोग ताणें आपणाचेर कान गेले. मागीर आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. आज आमी वावयचे म्हणून ना. आज आमी पिडे शिडेक भियेचे म्हणून ना. आज आमी डिप्रेशनाक भियेचे म्हणून ना. आज मानसीक वत्तडाक भियेचे म्हणना. आज आमी खंती बेजाराक भियेचे म्हणना. जेजूक राय म्हूण तूं स्वीकार करताय, पदवी आसा. समाज जाता. भाई कित्याक आमी पाती येना मगाळ बाबा आनी म्हणे आज जेजूचेर आमी पाती येवच्या की चड सैतानाचेर पाती येवचें चड जालां. दॅट्स द डेंजर. जेजूचेर पाती येवच्या की चड आमी पातकांचेर पाती येवचें चड जालां. आज आमी पिडेक भियोवचें चड जालां. आज आमी संवसाराची झुजां आनी तें थर्ड वर्ल्ड वॉर जाता म्हूण तयारी करची सुरू जाल्या थोड्यांची. डोंट वरी, कांय जायना. जेजू अजून आसा, सिंहासनार बसला. तो राजा, सगळा सर्वांचो राजा. खाल करया आमकां, पयले आमकां, आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत. ताचो अधिकार आमी मानून घेवया. आनी कितें? जेजूक देवसराचेर अधिकार आसा, देवसराक आमचेर अधिकार ना. तो अधिकार जेजून ताचे कडचो कान आमकां दिला. देखून जेजूक देवसार धोंडायले जेजून. मागीर जेजूक मोरनाचेर अधिकार आसा. मोरना कित्याक भियेचे? आमी एक अंतार म्हणटा न्ही, तुमी म्हळा आसतलें, मोरना कित्याक सरावे तें खाली गरजेन म्हणचें बाळ. बिलीव, कष्टाक वावर कोणी कित्याक तक्स जाय, तुजेर दवरल्यार वरवो सोमोसो. मागीर सासनीक जिवीत मरण एक उतरोन मात. जेजू थंय आसल्याक मरणाचें बेना. जेजूक कोणें राय म्हूण केला बेना. देखून खंयचेंय बे आनी देखीक मरणाचें बे, खंत बेजाराय, कश्ट, परिस्थिती कोण जेजूक राय म्हूण केला ती परिस्थिती पळयनात, ती जेजूक पळयतात. त्या परिस्थितीन जेजू काडतात, परिस्थितीचेर जैत व्हरतात. देखून जेजू राय म्हूण आमी स्विकार. आनी कितें? जेजूक अधिकार आसा कुडीचेर मात न्ही आत्म्याचेर. देखून जेजूचें रायपण आमी पयलें मानून घेजय. आनी जेजू क्रिस्ताची रायाळ परजा आमी कशी जमची? आयच्या दुसऱ्या वचपांत एक वाक्य आसा पळया. उगडापण ग्रंथा वचवर 1:26 वळखडा. क्रिस्त आमचो मोग करता. कितें म्हणटा देवाचें उतर? क्रिस्त आमचो मोग करता. मागीर ताणें आपल्या रक्तान आमची आमकां पातकांतली सोडयल्यात. मागीर पळया, देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याजनीक राय कुळी केल्या. म्हळ्यार वी आर किंगडम ऑफ प्रीस्ट. ह्या जेजूच्या रायाची रायाळ परजा आमी. कितले जाणां तुमी पाती येतात जेजूच्या राया, जेजू रायाची आमी रायाळ परजा म्हणून हात वयर करा. एटलिस्ट पाती येया आनी ह्या रायाक, ताच्या रायपणाक तुमकां खाल करा. आनी दुसरें खाल करचें मात न्ही. पयलें आतां ह्या रायाची रायाळ परजा जायचे जाल्यार पयलें आमी ताचो अधिकार मानून घेवन जेजू राय, ताच्या रायपणाक आमकां खाल करचें. खाल करनशें जी येतना ती खरी अस्मिताय, इंग्लिशान कोंकणीन आमी शब्द वापरता आयडेंटिटी, आमकां देवान जोडून दिल्या जेजू थंय. केदळा आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून, देवाच्या राजाची, ह्या रायाची परजा म्हणून आमी जियेता.
सैतान आमकां हात लायना. सैतान भियेता मुगाळ बाबा आनी बरे. कोण एक खरो क्रिस्ती व्यक्ती आसा पळय, कुटुंबान कोण एक दादलो, एक बायल, एक घोव वा बायल, भुरगीं वा आवय बापूय खरी क्रिस्ती जिणी जियेतात पळय, ऑथेंटीक क्रिश्चन लायफ तांकां पळोवन सैतान भियेता. आपूण ना जायना. हांवें सांगचें न्ही, देवाचें उतर म्हणटा जुवांवचें पयलें पत्रावसर 5:18-19 वळखडा. आमी जेजूची रयाळ परसा म्हळ्यार तें जेजून वा देवान आज जेजू थंय कितें केलां आनी ताचो अधिकार आज आमी समजोन मानून घेवन आमकांच ताका खाल केलें जाल्यार आमकां सैतान हात लायना. पूण आज मस्त जण आमी पळयता बरे तरेन फादर ताणें हें केलां तें केलां माट केलां. हांवें सांगलें तूं घालें करताय, तूं घालें करताय, तूं बरी जिणी जियेताय, तूं सुमयाक जेजूक राय म्हूण स्विकार कर, सगळें ताका भेटोवन समर्पण कर, काल कर जियेताय. सैतान येवंक पुरो फाटल्यान, तूं फाटीं घुंवोन पळयशी जाल्यार धांवता तो, कांय जायना. देखून भियेनाकात. जेजू रायाची रयाळ परजा जाया. जर कराळ स्थितीक आले आमी जेजू रायाची परजा जावन जियेना, देखून आमकां बे, देखून आमकां उरलें पुरो येता देंवसराचें, बे येता, मागीर घालें दुसरें सगळें भितर रिकता देंवसराचें, जेजूचें न्हय देंवसराचें. ते बापान लायनांतलें जडां उमटून काडटा म्हणटा न्ही जेजू. देखून जेजू रायाची रयाळ परजा खाल करची. कितें म्हणटा 1 John 5:18-19 देवाचें उतर घाल म्हणटा देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हूण आमी जाणा. आमी देवाची भुरगीं. मागीर कित्याक देवाचो एकलोच जनीत पूत ताका राखता. मागीर देवसार ताका हात सैत लायना, देवसार ताका हात सैत लायना. आणि मुखार वास 19 सगळो संसार देवसराच्या पदवेकार आसा तरी आसा तें खरें खंडीत सगळो संवसारा. आनी थोडीं जाणां ताका सहकार दितलीं आसात, पूण आमी न्हय. तुमी सहकार इडें दिल्यार सोडना तो देवसार, ना जाल्यार ताका अधिकार ना. देखून सगळो संवसार आसा जो सैतानाच्या पदवेक घाल, पूण आमी देवाची म्हणून आमी देवाची म्हणून आमी जाणा. जेजू राय. आज आमी आमच्या जिवितान जेजूक पयलें सांग राय. अरे आमी सगळें ताका खाल केलें. उपरांत कोणी कालें केलें जाल्यार भियेनाका. जेजून आमकां पदवी दिल्या. मार्कस एवांजेलिस्ताचो 16, 17, 18 जेजूची पदवी आसा आमकां. तो अधिकार जेजूक आसा. तो अधिकार ताणें ती पदवी आमकांय दिल्या. ताचे थंय जियेतल्यांक आमकां खंडीत आसा. वापर येत बावळतान वापर, जेजूच्या नांवान वापर. निमाणें इतलें आमी केल्या बरोबर जेजूची रयाळ परजा आमी जावया. भियेचें म्हणना खंयचे परिस्थितीक पाताक जावं, पिडा जावं, कंत, बेजाराय, कस, कालें, माट मंत्रां, पितिसपणां आनी कालें देंवस कांय कोणाक देंवसराकी भियेचें म्हणून ना. बी इन द लॉर्ड. सुमया तें राव. ताका राय म्हूण वळखोन घेवन सगळें घाल कर जिये. आनी ताची पदवी वापर. कितें म्हणटा पदवी? मार्कस एवांजेलिस्ताचो 16, 17 आनी 18 वळ कितें म्हणटा? सत्मान तेल्यांक असल्या अस्सर्यांची पदवी आसा. सत्मान तेल्यांक कितें जाता? म्हजे नांवी देवसार सोडयतात. मागीर नव्या बसांनी उलयतात. सोरोप हातान धरूंक शकतात. मारेकार कसलें वीख पियेल्यार तांकां तें बादार जावचें ना. कोणें म्हळें तुमकां माट मंत्रां केला तें केल्यार जाता. तुमी मात्र मागणें करिनासतना केल्यार जाता. मागणें करा. जेजू थंय रावा. सगळें जेजूक खाल करा. जेजू विनय कांय करनाकात. जेजूक राय म्हणून वळखोन ताका काल कर अशें मुखार ताची पदवी घेवन जियेया. तुमी एक बरें जिवीत जियेवेत. खंडीत जाता. देवाक महिमा. आनी वीख पेल्यार कांय जायना. मुखार पिडेसांचेर हात दवरून तांकां बरें करतले. देखून मुखार भगवान आमी जेजू रायाची रयाळ परजा तुमी जायचे. आमी सगळ्यांनी हे जेजूक आमी महिमा दिजे ह्या संवसारांत आनी उपरांत सर्गार ससनाच्या ससनाक. एक घडी बोर दोळदा सगळ्यांनी आमचो भावार्थ त्या स्त्री एक देवा थंय आमी उसारया. एकाच देवाक सत मानता. सर्वपदार बाप तो सर्गांनी पृथ्वीचो
दिसत्या आणि नादिसत्या वस्तू रचणार आणि एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत्मंता देवाचो एकलोच पुतो सोर कळाली बापातान जल्माला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपसल्लो खरो देव तो देवातान जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो तशे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे सगुणे पासत सर्गार तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पॉन्स पिलाताक ताका कुसार मारलो ताणें कसमरण सोंसलें आनी ताका आनीके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसुना आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तावन मिसला बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत्मानता पातकांच्या भोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान असा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मगाळ भाव भयणीनो, आमचो देव आमचो राजा आमचे सुवें सदांच आसा. आमी ताची परजा जावन आसा. आमची मागणी तो आयकता. तर त्या बाबतींत सुमयाचेर आमची दिश्ट घाल. विश्वासान आमचेर ये गरजो आतां आमी सुम्या मुखार दवरया. बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्याने तांच्या देखी बरी जिविता मुखान आख्खे देव परजेक सर्गींच्या राजाची नागरिका जावन जियोंक प्रेरण दिशे तांकां तूं कृपेन बर म्हण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. हे वेदी भोंवती जमलेल्या आनी सोमेस्त आनी सोमसरी राजाच्या आकर्शणाक बली जाय अशें बगार सर्गींच्या राज्यान जियोंच्या अत्रेगान ही यात्रीक जिनी रुपीत करूंक आमकां कृपेन बोर म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे मागणे हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काणी काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां स्वामी जेजू सर्गी धन्या तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदुदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सबसपर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकांचे बगसणे सोडून सगळ्या मनशांक तुज्या वेंगेंत हाडूंक तुज्या सपुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदना आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्या आस्पदाक आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताक आनंदच्या तेलान माखून केलोय ससनाक याजाक आमचो आनी एकलो सुराय सर रसनेसो शांतीची तो निर्मळ बली खुर्सार ताणें तुका आपणाचीच पेटोवणी केली.
आणि अशी मनशाकुळाची सोडवून संपदली. सगळ्या रचनेक आपल्या अधिकाराखाल हाडून एक सासनिक आणि सार्विक राज तुझे महिमेक ताने ओपून दिले. राज्य सताचे आणि जिविताचे, राजनीतीचे, मोगाचे आणि सवस्कायेचे. देखून आता देवदूतां बराबर आणि सर्गीच्या दळबारा सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. Povit, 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 dărbațul सर्वेश्वर तू. सर्गानी संसार बोला तुझ्या बरे बाबा. बोल सर्गी तुकाच, बोल सर्गी तुकाच. सर्वेस्पराचे नावी येता ताताचे. बोल सर्गी तुकाच, बोल सर्गी तुकाच. बापा क्रोस्तून पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें, हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस अनेक काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें, तुम्ही सुमेस घेयात आणि अंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासनी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आणि सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता. तुझ्या बापा जेजूच्या मरणस आणि पुनर्जीवानपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सौंड आणि सर्वची काल समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कुणरगर सवतल्या आम्हा सुमेसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आणि सगळ्या याजके वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्यान जेजूची रायाची रयाळ परसा आमी जावच्या सर वाईटा विज्ञान वरांतली बंदपास बंदडेंतली सुमी आमकां निवारो म्हणून आमकां समर्पण कर. आमची ते सवा मागणी सगळी सुम्यांक भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्या सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पत्तां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली खंती बेसारांतली देवसा दुस्मरार्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार. दयकुणया जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पतकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्कांचेर न्हय रंगसर जरा आशिल्ल्या आमच्या सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो राजा त्या रायाची रयाळ परजा जावन जियोंक आमकां कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयाक पूण तुज्या उतरांनीच भलायकी मेळटली. जीविता कुहरा कुर्ते सागोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बळ्या काळजान मोज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा सुमी जेजू क्रिस्त सगळा सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दबजीक परबे दिसा अमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सबै आसो आणि सर पदवेदार दी बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन. ओसोनयात जेसूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. Krista संगी सोमकोया संसारा बरी खबर प्रगत्या सर्व लोका प्रीती शांती जियेव्या समाजा उतरंकवणी सास दिव्या क्रिस्त राया. क्रिस्ता संगी सोमकोया संसारा बरी खबर प्रगत्या सर्व लोका प्रीती शांती जियेव्या समाजा उतरांकोणी सास दिव्या क्रिस्त राया.